Quoting Director General of Police, Captain Virieto Fernandes, MP South Goa has said that the 6 attackers of Rama Kankonkar have been identified and will be tracked. He described it as a murderous assault and expressed regret that no panchnama was done by the police. He alleged political patronage may be there and the attackers may have escaped from Goa. MLA Anton Vaz said that the culprits behind the attackers have to be nailed. जे भाशेन ताजेर एसॉल्ट जाल्लो आसा म्हणजे एक मनशाक असो मारप म्हणजे तो एक्टिविस्ट बिलॉंगिंग टू एसटी कम्युनिटी खुबशे मुद्दे घेतले ताणें इम्पॉर्टंट मुद्दे जे सोसायटीक आनी स्टेटाक अफेक्ट जाता पळय आनी खंय ना खंय अफेक्टेड पार्टीज आसा हातून ताचेर वार केल्लो आसा मर्डरस एसॉल्ट हांव DGP कडेन उलयलां आतां ताणें सांगलां की 6 जाण आयडेंटिफाय जाल्ले आसा आमी ट्रॅक करतले वी वील अरेस्ट हिम खंय आसूं ते पावुल्ले आयडेंटिफाय जाले आनी हांवें ताका रिक्वेस्ट केला दॅट एटेम्प्ट टू मर्डर घालपाक जाय चार्ज तो कसो वाटवलो नशीब ताजें देवाची कृपा की तो वाटवलो म्हण आनी हें कोणा कडेन जावंक उपकारना हातून दाखयता की आमचें गोंय एका टायमार यूज टू बी द मोस्ट सेफस्ट प्लेस इन इंडिया 2 दीस पयले हांवें म्हणलें जी एक बायल मनीस रातची 12-1 लेट जाली कामाची वा कसल्या कारणाक सेफली घरा पावतली आनी दिसाचें आयज सेफ ना तें आयज 2 दिसां भितर कडून येले दिसाचो ताका मारला CCTV फुटेज सगळ्यांनी पळयले आसतले आयडेंटिफाय जाल्ले आसा 6 जाण बट सॅड पार्ट इज अजून पासून खंय पंचनामा जावंक ना इम्पॉर्टंट स्टेटमेंट घेवंक ना फिंगरप्रिंट्स घेवंक ना आनी ही तर खरी खबर जाल्यार इट इज व्हेरी व्हेरी सॅड दॅट मिन्स देर इज सम कनायवन्स सस्पेक्टेड कनायवन्स खंय ना खंय म्हाका दिसता प्रयत्न आसा तांकां लिपोवपाक आनी पयस व्हरपाक सेफली व्हरपाक प्रॉबब्ली दे क्रॉस द बॉर्डर इतलो टायम जावप म्हणजे सो खंय ना खंय पॉलिटिकल पॅटर्नीक 100% आसा तो तुम्ही म्हणटा की हेज्या फाटल्यान कोणे पॉलिटिकलाचे हात आहा म्हणून ना जाल्यार अशें दिसाचे असो मारप म्हणजे कापासतात कोणाची 100% कोण तरी पावरान आसा आनी आय एम पुटींग अ चार्ज अगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट आयज ताजे कडेन जाला आयज आनी कोणा कडेन जातले आम सादारण गोंयकारा कडेन जावंक शकता कोण सेफ आसा गोंयांत दीस सरकार हॅज फेल्ड हांव कितें म्हणटा सोल्ड आउट सरकार SOS सोल्ड आउट सरकार आपणाच्या कमिशनाक लागून स्वार्थाक लागून आयज असलें देर इज टोटल कलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर ताची ती बॉडी जी आसा ताका आख्खेच फूल चापकांनी मारलेले भशेन ताची ती पाडां आयल्या तशी हें म्हाका दिसना हें कोण हे मनीस कितें हे जे इन्सिडेंट जाला हें कसो जालो आनी कित्याक लागून जालो कित्याक तो इतले इश्यू घेता म्हणून हें जाला म्हाका दिसता हाचेर हांवें बायट CMाचो बायट पयला CMान एक्शन घेता म्हणून सांगलां पूण हांवूय कडक हेचेर एक्शन जावपाक जाय एरेस्टूच न्ही हाचे फाटल्यान कोण आसा हाचे फाटल्यान कित्याक लागून हाका हे भशेन इतलो मारलो हे कित्याक लागून जालें हें आमकां आमी रामाबारा आसतले कित्याक हे इतलो इन्सिडेंट जावपाक जायना जावं तो जावं ST जावं OBC कोणूय जावं दी पूण असली ही परिस्थिती जावपाक जायना कित्याक इतलो ताका मारला हांव ताका विचारलें पूण बोला आपणाक चड उलोवपाक जायना दोडोय एक्शन करून दाखोवपाक लागलो दोड्याक तो सारको एक दोडो ताजो ओपन देखून जायना एक दोळ्यान मातशें पळयता तो बोला आपणाक चड उलोवपाक जायना आनी म्हाका दिसता ताका चड आमी डिस्टर्बूय करचो न्हय आनी हाचेर एक्शन जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता हें जरूर एक्शन जातलें आनी जे कोण जे हो इन्सिडेंट केला ताका अरेस्ट करून म्हाका ताचे फाटल्यान कोण आहा हेंवूय सोदून काडपाची गरज आसा. Like, subscribe and get notified.